इश्टानो, आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. एके व्हडले कंपनीचो एक्झिक्युटीव डिरेक्टर आपल्या ऑफिसांत बसून काम करतालो आनी ताच्या मोतीचेर खूब ताण, टेन्शन. देखून तें टेन्शन पयस करूंक तो उठलो आनी जनेलांतल्यान ताणें भायर पळयलें. तेन्ना ताका पयस रस्त्या कुशीन एकटो भिकारी बसला आनी भीक मागता. तेन्ना तो देवाक आर्गां दिवन म्हणटा, सायबा, हांव मॅनेजर, म्हाका टेन्शन आसा खरें, खूब ताण आसा, पूण हांव तो भिकारी न्हय. पळय, तो भिकारी रस्त्यार भीक मागता, हांव तरी ऑफिसांत आसां. तुका आर्गां सायबा म्हूण देवाक आर्गां दिवंक लागलो. तो रस्त्यार बसलेलो भिकारी थंय भीक मागतालो आनी रस्त्या वयल्यान एकटो पिसो चलोवन वेतालो. तेन्ना हो भिकारी त्या पिश्याक पळयता आनी मागीर देवाक म्हणटा, देवा, हांव भिकारी वय, भीक मागता हेंय खरें, पूण हांव त्या मनशा भशेन पिसो न्हय. तो पळय पिसो म्हेळें वस्तूर घाला, कसोय वेता, कितेंय करता. तुका हांव आर्गां दितां म्हूण देवाक आर्गां दिवंक लागलो. तो पिसो रस्त्यार हांसत उलयत वेतालो आनी तेन्ना एक एम्ब्युलन्स हॉस्पिटलाचेर वचूंक लागलें. तेन्ना हो पिसो म्हणटा, देवा, सगळे म्हाका पिसो म्हणटा. हय, हांव पिसो जावं, पूण हांव बरो आसा भलायकेन, हांव रस्त्यार बरो आजून चलतां, धांवतां. ते पळय एम्ब्युलन्सान ते कोणाक पिडेस्ताक व्हरतात, ताका कितें रोग पिडा जाला आसतली. म्हजी भलायकी बरी आसा, हांव तुका आर्गां दितां. आतां एम्ब्युलन्स हॉस्पिटला कडेन पावलें आनी हॉस्पिटलांत एम्ब्युलन्सांतल्यान त्या पिडेस्त मनशाक स्ट्रेचराचेर ते व्हरताले. तेन्ना तो स्ट्रेचराचेर न्हिदलेलो पिडेस्त असो पळयता आनी तेन्नाच हॉस्पिटलांत हावन एका मेल्ल्या मनशाचें मोडें भायर हाडटालें. तेन्ना हो पिडेस्त मनीस देवाक आर्गां दिवन म्हणटा, सायबा, तुजो व्हडलो उपकार. हांव पिडेस्त वय, म्हाका उठूंक जायना, कोणें तरी म्हाका उबान व्हरूंक जाय, पूण हांव आजून जिवंत आसां. तुका आर्गां दितां. हें पळय, हें मोडें. तें मोडें उलयना, उठना, कांय ना. तुका आर्गां दितां, अशें तो म्हणालो. वय, मोडें उलयना, मोडें उठना, कांय ना, कांयच ना. पूण आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक आर्गां दिता वय, दुसऱ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा वय, आमी ओगीं रावता. फाल्यां करुया बरें, फाल्यांचो दीस आमकां येतलो म्हूण सांगूंक जायना. आयचो दीस, आयचो खीण आमच्या हातांत आसा. आमच्यान आयच्या दिसा दुसऱ्यांचें बरें चिंतूंक जाता, बरें उलोवंक जाता, दुसऱ्यांक बरें करूंक जाता. मोड्याच्यान तें करूंक जायना म्हूण मरता वरेक आमी रावुया. कित्याक आमी केन्ना मरतलीं तें आमच्यान सांगूंक जायना. जिवीत तितलें अथीर. जल्माचो दीस आनी मरणाचो दीस आमच्या हातांत ना, पूण जल्माच्या दिसा थावन आमच्या मरणाच्या दिसा पर्यंत मदें पळय ते कितलो काळ आसा, ते थोडीं वर्सां जायत, चड जायत, आमकां खबर ना. तो आमच्या हातांत आसा, देवान आमकां दिल्लो आसा. तर आमी पळय दुसऱ्यांक कितलें बरें करूंक जाता न्ही. आनी अशें जर आमी केलेलें, हो संवसार काय बरो जाता आसलो, सर्ग जाता आसलो. कोणाक आदार करूंक. आतां पयशांचोच आदार करूंक जाय असो ना, पयशे ना जायत, पूण हेर तरान आमी आदार करूंक जाता न्ही. कोणाक आमी बुजवण दिवंक जाता, कोणाक एक सारकी वाट दाखोवंक येता, पिडेस्त मनशाक आमच्यान भेट दिवंक जाता. आमी आतां आमकां ताच्या घरा वचूंक जायना, फोनाचेर आमी उलोवं येता, ताची वासपूस करूंक येता. बाबा, तूं कसो आसाय, बरो आसाय मू, बरो करून राव, अशें आमच्यान उलोवंक जायना. जाता, पूण आमी कितें करता जाणा, आमी तो मनीस मरतासर रावता आनी मागीर कितें करता, मागीर फुलांचे झेले नाल्यार रीत घेवन धांवता. मेल्ल्या मनशाक आमची फुलांक गरज आसा वय, तो पळयता मेल्लो मनीस, मोडें कितें पळयता, कांय ना. तें सगळें आमी करता आमकां नांव जोडूंक. जर आमी व्हरूंक ना
फुलांचे झेले तर लोक कितें म्हणत म्हण मागीर लोकांक दाखोवंक, आनी तो मागीर एकदम सादो वेल्यार उपकारना, कित्याक तो व्हडलो मनीस देखून मागीर दुडू मोडून आमी हें सगळें व्हरता फकत लोकांक दाखोवंक. कांय फायदो ना तें सगळें करून. मेल्ल्या मनशाक आमची फुलांय नाकात, वाती नाकात, कांय नाका. तो जिवंत आसतना आमी ताचे खातीर कितें तरी करूंक जाय. ताचे खातीर वा तिचे खातीर आमी करूंक जाय. सदांच आमी दिनवाशी आसूंक जाय. जितले आमी दिनवाशी काळजाची मनशां जाता तितलें आमचें जिवीत बदलता आनी आमकां लागून दुसऱ्यांचें जिवीत बदलता. तर आमी आमच्या जिवितांत सदांच हेरांक हात दिवपी, हेरांक वयर काडपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.